जे रानांक जे साहित्य मेळटा ते हाडून हांगा सोंपयतात आनी जे आसा चवथ आसा ते आसा ती परत वयता. असो हो कुडचडेचो बाजार भरगर तसो आयज आमकां भरलेलो दिश्टी पडटा. गिरायक जे आसा ते गिरायक तेंचे मुखार येयल्ले आसा. म्हणटली हे जेन्ना करता अष्टविनायका कडेन ते किंवां हांव म्हणटा जो पावनार असो गणराया हेजे आगमना खातीर जी जी तयारी लागता आनी जे जे करपाक जाय तो गरीब सुद्दां लोक आपल्या गणपती खातीर करता हें दिसून येता. इन गो खातीर उदय देकर कुडचडे.